ना पुतू गावडे आम्ही बोमा साकून येयल्या नॅशनल हायवेचेर हेका लागून उलोवपाक लागून आमी हेजे कडेन आमच्या मिनिस्टरा कडेन आमकां कितें सांगपाचें सांगलें आमी ताका कितें विचारपाचें सगळें विचारलें तो म्हणटा कितें आमकां असो फ्लायओवर काडटलो पंचान आमी वयपाचें भितरल्या येवपाचें देवळां वयचें ना कांयच वयचें ना तेणी सांगलें म्हणटा ताका आमी आतां निमाणो प्रश्न विचारलो की इंजिनियरांक मेजून दाखय म्हणून कितलो 60 मिटर कोर्टाक 60 मिटर चलता आमचें तो सांगता आमकां 25 म्हणून हे आतां सगळीं फोटिंगपण हे कित्याक उलयता आमी सांगलें तांकां बायपास काडून दिया म्हणून आमकां बायपास काडून दिलें कित्याक तेजेर विचार कराक म्हणटा तुमी तो सांगता हेवटेन 7 मेजून दाखयला दाखयता ह्यात दोगूय इंजिनियर आयले न्हू हे फोटींग दोगूय इंजिनियर 2 वर्सां जालीं आमकां ते मोजून दाखयता सांगलेलें तडवडकर समोर ह्याच विधानसभा शंकुलाक अजून ते येयल्ले ना हांगासर आनी फाल्यां कितें दाखयतले आमकां मेजून ते प्लेसीर येवन दाखयता म्हणटा ते येयले ना अजून सुद्दां म्हणजे हेजेर आतां विश्वास कसो दवरतले मनोहर बाईन सांगलेलें आमकां वयलो रस्तो काडला तुमचो सकलो कांयच करता म्हणजे नोटीस सुद्दां येना कोर्टांतल्यान ती ते मानूंक तयार नाजाली हेंचे आमी आतां फाल्यां आमचेर विश्वास हेंचेर आमी कसो दवरपाचो फाल्यां येता आसतले गव्हर्मेंट हे फाल्यां दुसरो निवडून येवंक शकता सरकार वता आसतलो अशें ना तेन्ना कोणाचेर विश्वास दवरपाचो तुमकां पब्लिकेचे पडलेलेच ना आमी बायपास मागलो तो काडलेलो हा तो कॅन्सल केलो कित्याक तुमी आनी आमचे कडेन 2.5 वर्सां जालीं आमी आतां लढत दिता एक दीस आमचे कडेन कोण ऑफिसर येवन उलयल्ले याद ना आमकां तुमकां ती नागझरची घराची हें जाल्ली न्ही तेजे कितें उलोवप जालें नागझरच्या घरान ताका विचारलो आतां तुमी कांयच वयचे ना एक्वायर कित्याक केलें जमीन तो म्हणटा काडटलो केन्ना काडटलो तूं तें सांग आमकां आनी 60 मिटर थंय मेजून दाखयना कित्याक तुमी आमकां आतां ते फाल्यां येता म्हणटा न्ही ऑफिसर्स ते कितें दाखोवपा येतले आतां कोण सांगतलो मेजून दाखयता खंय न्हू तें आमकां ताका सांगलें म्हाका 60 मिटर मेजून दाखय म्हणून वचोन तें मागीर आमी पळयता न्हू आनी तो बरोवन दिया म्हणटा हिंगा बरोवन दिवन फायदो कांयच ना कित्याक विश्वास ना आमकां हेंचेर हेच इंजिनियरान म्हाका सांगलेलें 2-2.5 वर्सांनी मोजून दाखयता म्हणून हेच संकुलान खंय आहा ते 4 घरां रस्त्यार आतां मोडटलो तुवें सांगपा गरज ना तो मोडटलो तूं बाकीचें आतां कितें काडटा तुमी एक्वायर केल्ली जमीन गव्हर्मेंट जेन्ना एक्वायर जमीन करता तितून 1 इंच सुद्दां फाल्यां सोडिना आयज 4 काडल्या फाल्यां बाकीचें काडटलो आपली जमीन आहा तितली तो कब्जो करतलो तेन्ना आमी खंय वचपाचें तेन्ना हें आसतलें हांगासर तें ना दुसरें येतलें ते म्हणटा तेगेलें आमकां लागना आमी म्हणटा घेतलेली आहा जमीन तो सांगता केन्ना 19 कितें तर तुमकां एक्वायर तुमी आमकां नोटीस कित्याक धाडून तुमकां लागता तिंका 19 तुमी सर्वे केल्ले जाल्यार नोटीस धाडपाची म्हणजे कडेन आतां विश्वास कसो दवरपाचो हेजेर म्हणजे आमकां गॅजेटारची नांवां येयल्या पळय नागझरची ती काडटा म्हणटा केन्ना काडटलो तो परत न्यू गॅजेट काडून येता अशें सारकें जालें म्हणजे हेका पावरार न्यू काडपा ते आतां सेंट्रलांतल्यान येयलें तें आमकां आनी तेजेर बरयल्लां की राहिलेली जमीन आमच्या अंडर राहील म्हणजे हेजो अर्थ तुमकां कळ्ळो जी आतां तिणें घेतल्या तितून ती सर्वे नंबर कितें तुमचो 6/2 आनी 6/7 2 नंबर घेतल्या शेतांय घेतल्या घरा सकली ते सांगता आमी इतलीच जमीन काडटले तितलीच जमीन काडटले तुमचो विश्वास ना आमकां कित्याक तुमी तेजेर बरयलां राहिलेली जमीन आमच्या अंडर राहील म्हणजे कोणा अंडर उरली तेंच्या अंडर उरली आमी सोंपले मागीर आनी तिका हांवें विचारलें कोणाक बाई एक आसा आमची शेतकाराची लँड सर्वेन शेतकार आमी वयता लिपोवन रावता तेवूय सांगता तुका लिपोवन रावता तो हांव ताका वळखता पेतोडेच वतो ती बाई सांगता आमकां हांवें म्हणटा शेतांतलें कित्याक घेतलें तुमच्या घरान थंय शिफ्ट करता म्हणजे चिखलां व्हरो आमकां घालप हें ती बाईन सांगलें म्हाका नागझरची घरां थंय व्हरतले हय सकयल शेतां ते चिखलां ते टायल्स करता सकयल ते शेत आहा तें घेतलां आमकां पुरपा थंय माती फिलिंग केल्ले आयल्यान ते तेंकां ते बीम तयार करपाक घेतले ते वेगळे आनी तें वेगळें स्कूल ना स्कूल सकयल टायल्स करता पळय ते सकयल आतां डिसायड कितें जालां तुमचें सद्या आमचें डिसायड म्हणटा तो आतां फाल्यां म्हणटा मेजून दाखयता आनी मागीर तेजेर म्हणटा तुमी कितें आहा तें उलय म्हणटा मागीर आनी कांय ना सीएमान तुमकां सांगला न्ही त्या दिसा की 1 इंच बी घर वयचेना म्हणून आनी मंदीर बी वचचें तुमकां विश्वास ना आमकां विश्वास ना सीएमाचेर बी विश्वास ना विश्वास कोणाचेर विश्वास ना आमकां जेन्ना तुवें दाखयतलो हांगासर आनी तो पेपर दाखयतलो पास जाल्लो हो गोंयचो सरकार रोड करिना हो करता सेंट्रलांतल्यान तेंचे कडल्यान येवपाक जाय आमकां बाबा हो रोड असो पास जाल्लो आवडा पयशे पास केले म्हणून दाखयले मॅप कित्याक दाखयना आमकां ते दुसरी गोश्ट अशी आसा आमच्या मदीं एक आमचो भुरगो आशिल्लो गांवचो कितें जाणा जाल्लो उलोवपी ताका हिणें सांगलें हाडू नाका म्हणून म्हणजे तुमी पळया खातीर कित्या खातीर हाडू क्वेश्चन करा तुमी संजय नायक म्हणून आमचो भुरगो आयलो ताका कितें म्हायती आहा म्हणून ताका आमी फुडें काडलें आमी गांवच्यांनी फुडें काडलें ताका कितें कळटा म्हणून हिणें ताका हाडू नाका म्हणलें म्हणजे हेजे वयल्यान तुमी ताका विचारा खातीर ताका कित्याक हाडू नाका सांगलेलो तो आयज लोकल आमदार आसलो तुमचो लोकल आमदार आमकां केन्नाच विचारना ताका विचारून उपयोग ना कित्याक तो आमकां मुर्खां काडटा तो हरशीं हांव सांगता तुका मूर्ख म्हणून कित्याक तो कितें विचारलें तुवें म्हणटा मोठे हेका मारलेलें ताका मारलेलें हे आतां तुमी परतो पेपर वाचूना कोण कार्ड दाखय तुमकां खंयची कोण सुपारी घेतल्यो असलें तेणें उलोवप आनी कांय ना तेजे कडेन तेणे उलोवन उपयोगूच ना
तेणी एक दीस लक्ष घालना. तो फक्त हातूंतल्यान वयतले तातूंतल्यान वयतले म्हणजे चोपडे घेता पानां दाखयता चित्र काडना तशी. ताका विचारलें पाटकराल जमीन गेल्यार आमकां परवा ना. पूण आमचे कितें करता काय म्हणल्यार तो म्हणल्यार तुवें भटा मारलेलो म्हणून लागलो. तो काडून विचार सगळ्यांक विचार तेजें कर्तव्य विचारपाचें. हो आमदार आमचो काम करी मागीर ते आमी आयकात तें सुद्दां काडूंक जातालें आमचे कडेन. कितें आसता ताका एक पदवी आसा ते लोकां उजेर काडप म्हणजे तेजें शीत जातलें म्हणून हांव पाशयेंच काडलें. कित्याक हांवूय गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून हांव तोंड धापून वगीर रावलो. आनी म्हाजो चलो तेजे कार्य करता मरे. ताका सांगता तुगेलो घरा वचून तूं कितें आयलो तो गांवचो न्हू त्या म्हणजे ताका गांवचो अभिमान ना. म्हाका शेजारी मेल्यार हांवें घरा कडेन पोवन रावप. भोवमा राजकारण चड जाता भोवमा राजकारण ते करता आमी करिना. हे MLA करता आमगेले. बाबा फुडें कितें स्टेप तुमचो? फुडें आतां पळोवन तेणी फाल्यां दाखयत सांगलें मेजून आमकां कितें जाता कशें वयतलें कितें वयतलें तें आमी फाल्यां मान्नातलें आमी ते कडेन उलयतले आमकां ओके म्हणून. आमकां मान्नालें आमी सांगता आमकां ना मान काडा बायपास म्हणून. आनी आमचो ठाम निर्णय आसा की आमकां जाय बायपास. तुमी सकल्यान काडा वयल्यान काडा. ते सांगता आमकां जागो दाखोवया म्हणून. तुमी खुर्चेर कित्याक बसले तर ते आमच्या बापायन बेसा घेवन दवरली जागो दाखोवपाक. थंय पयलीं आतां ती देवळा कडली घरां वताली म्हणून येयल्ली 2 घरां ती दोन घरां आतां ते बरोबर रावता आसा. ते. पूण आतां थंय सीएमान म्हणला एकूय घर ते वयचें आनी आतां दाखयला तुमकां कशें कितें कागदावयले आमकां विश्वास ना. ती पयलींची जी सांगलेली पेपरा वयले आमकां विश्वास ना. आमकां प्रत्यक्ष दाखया थंय येवन बाउंड्री घाल्या. तुमी आतां पयर मेदली बाउंड्री खंय घातली खबर आहा तुका? PWDन पायपलायनी 6 मिटर जागो घेतलेलो. तितून हांव सर्वीस करी 41 वर्सां सर्वीस केल्या PWDन गव्हर्मेंट सर्वंट 41 वर्सां. तेणी कितें केलां प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाचेच फातर घालूं ना. पायपलायनी जी 6 मिटर घेतल्या तितून पुला सकयल तेणी रस्त्या वयल्यान म्हणलें हांगासरल्यान 17 मिटर थंयच्यान 20 मिटर थंय बाउंड्री घालून सकयल. कित्याक घालूं काय म्हणटाले सांगले दोगू फोटींग हे PWD इंजिनियर. हांव सांगता तिंकां फोटींग म्हणून. तो तुम्ही आता ठरयतले फाल्यां जेन्ना हें जातलें पळय तेन्ना मागीर तेच्या उपरांत तेणी 2 वर्सां जालीं ते येवं नाशिल्ले. आतां हेणी सांगलो आतां फाल्यां धाडटा पळय आतां कितें करता फाल्यां ते कितें ते करूया मागीर हें करूया. तें सांगलें ताका. आतां काय उलोवन फायदा ना. फाल्यां कितें ते आमचे ते येतले ते हें करूया. आतां हांगा बायट बी कांय करना. बायट दिवची पडटा कळपाक जाय आमकां कळना तांकां कळपाक कितें घालना भायर. कितें आतां कितें रॉंग उलयलें परत आमकां हें रंग कशी करते आमी सत्यात उलयले. रंग फाल्यां पयलीं हें करूया. सत्यात उलयले. फुडल्या मिटींग म्हजें नांव किशोर नायक. सद्या आमी मंत्रालयान आसा आनी आमकां मंत्रालयान सगळ्यांनी आमकां बऱ्या पैकी वेलकम केलें. आनी आमचें ऑलरेडी डिस्कशन CMA कडेन जालें. फ्लायओवर घालपाक तेणें आमकां एग्री करपाक खुबशे आमकां तेणें एक्सक्युजीस सांगले. तेज्या बरोबर आमच्या गांवच्या लोकांनी तांकां जे आमचें कल्चर जें आसा आनी त्या रोडा पासून आमकां कितें बॅड इफेक्टेड आसा तें सुद्दां आमी तांकां सांगलें. पूण तो परत एकूच उल्लेख करतालो की रस्त्यात एक जी 4 स्ट्रक्चर आसा पळय तितलीच वयता आनी काय वचना. फक्त तुमी मिसअंडरस्टँडींग करूं नाका असो तो आमकां परत एक्सक्यूज करतालो. लास्टाक ताका आमी अशें सांगलें की 2010 जे मनोहरभाई पर्रीकर आनी श्रीपाद नायकान जे आमच्या परीन कितें सांगलेलें तें आमी ताका पटोवन दिलें. तें म्हणजे अशें की 2 ते पर्यायी रोड ऑलरेडी आतां त्या मॅपाचेर दाखयल्ले आसा आनी ते तेणें सुद्दां पळयल्ले आसा. जे पर्यायी रोडाचेरूच आमी तें इम्प्लिमेंटेशन करतले अशें आमकां दोगांनी आश्वासन दिल्लें. तर ते आमी कितें म्हणटा म्हणजे लोकल कितें म्हणटा जे तुमी पर्यायी रोड दाखयला त्याच रोडाचेर तुमी आतां इम्प्लिमेंटेशन करपाचो अशें आमी CMA पर्यंत सांगलें. CM म्हाजी गोश्ट ती आयकली वेवस्थीत परेन आनी वगी रावलो. तेणें हय काय ना तेणें कांयच सांगूं ना. तितल्याचेर तो वगी रावलो. कारण आमकां जे कॉन्फिडन्स दिल्ले हे आमकां श्रीपाद भाईन मनोहर पर्रीकर भाईन आनी श्रीपाद सर नायक हेणें आमकां कॉन्फिडन्स दिल्ले. आनी हेच कॉन्फिडन्साचेर आमकां तो बायपास जावचो अशें आमकां तें दिसता. कित्याक आमी हेजे 2010 जो आमी जो लढो दिल्लो पळय आज पर्यंत आमी तो होच लढो आमचो चालू आसा. आनी आमचो डिमांड गांवकाराचो फक्त आनी फक्त म्हणजे बायपासूच आसतलो. बायपासाच्या शिवाय दुसरो कांयच आमकां आमच्या मना सारको जावचें ना. हें हांव तुमकां सिद्ध करून सांगता. नमस्कार. तुमकां एक्चुली म्हणजे प्लॅन कसो दाखयता. प्लॅन ते जाय तेन्ना आपल्याक जाय तशे चेंजीस करता. प्लॅन दाखयत आसा पूण कशें कन्फर्म जे वयल्यान येवंक जाय ते आजून म्हणल्यार पावना. आमी कित्याक येयल्ले आयज आमी पळय कशें आमी भरपूर फावटी आमच्या आमदाराक मेळ्ळे. आमदारा कडल्यान आमचे भासाभास जाली सगळें जालें पूण तितून निवारण काय जालें ना. सो आमकां एक जाय आशिल्ली एक CMA कडेन मेळपाची एक अपॉयंटमेंट जाय ती आमकां गावल्ली. त्या खातीर आमी सगळे गांव येयल्लो. सो आतां जालें कितें आमकां ऑप्शन कितें आसा फक्त आमकां बायपास जायो. तो आमकां शेतांतल्यान करचो म्हणून CMA कडेन मागला. कित्याक आमचे जेन्ना रस्तो तुमी कसोय कितेंय वांटून करा आमकां घरा गेली म्हणून आमकां व्हडलें पडलेलें ना. घरा गेली फाल्यां काय खंय तरी कोण नाल्यार कोण बांदतलेच. पूण कशें आसा जेन्ना आमची देवस्थानाची कल्चर वयतलें जेन्ना आमचें जें
आतां पळय सीएमाक जेन्ना विचारलें आमी आमची जेन्ना पालखी वयता हेवटेच्यान तेवटेन रथ जेन्ना आमचो अक्रॉस वयता जेन्ना तो वयतलो काय ना तो वरा तुमी म्हणटा तुमी देवाक सांगा रिक्वेस्ट करा आतां देवाक रिक्वेस्ट करपी आमी काय न्हू देव फाल्यां सकाळी वयतलो काय ना थंयच्यान फाल्यां आमची जी कल्चर जो चलता तो बंद पडटलो त्या खातीर आमी ताका सांगलें की आमकां बायपास करून दिवचो कित्याक ऑप्शन हे भरपूर आसा ऑप्शन तुमी इको सेन्सिटीव झोन आसा शेतां आसा ही शेतां सगळीं पाड पडल्या आतां शेतांक रस्ते ना ते मशिनरी वयतले आयज तुमी सांगपा खणून मनशा कडेन काम करपा सारकें खणून जावपाचें आसा आयज मशिनरी वचपा आयल्यार तेंच्यांनी ते असो बायपास रोड करून आमकां प्रोविजन करून दिवपाक जाय शेतान बाबा तुमी शेतां रोया शेतां सगळीं पळय बरीं बरीं शेतां आमची थंय भोवमान पाड पडलेली आसा आयज तो शेतां जर आमकां एटलिस्ट ती गांव वाचोवपाक तर यूज जाता जाल्यार बरी गोश्ट न्हू ही त्या खातीर आमी सीएमा कडेन एकूच मागला तुमी आमकां आमी जे तुमी दाखोवपाक तुमचे इंजिनियर येतले पळय न्हू ते आमी पळयतात तेजेर कांय येना पूण तो पर्यंत तुमी सायमल्टेनियसली ते जे बायपास आहा पळय न्हू ते बायपासाचेर विचार करा कित्याक आमकां तो जाय तो बायपासूच कित्याक आमकां बायपासा शिवाय आमकां आनी ऑप्शन ना कळ्ळें आमकां गांव वाटयतलो जाल्यार आमकां बायपास आनी कांय सांगपाचें ना हेजेर कितें व्हडले उलोवपाचें दुसऱ्या गांवचे हेजे तेजे उलोवन कांय फायदो ना कित्याक आमचो गांव वाचलो जाल्यार फुडें दुसऱ्या गांवचे आपले गांव वाचोवपाक रेडी आसा न्हू सगळ्यांक त्या खातीर आमकां एक आमचो गांव वाचचो त्या खातीर आमकां तो शेतांतल्यान एक बायपास इतलोच मागणी